म्हाका गोंया खातीर खूब गरजेचो आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की आमचो सैम उरपाक जाय, पर्यावरण उरपाक जाय, जर हे सगळें उरपाक जर जाय जाल्यार केवळ एकच माध्यम आसा तें म्हळ्यार व्याघ्र राखीव क्षेत्र जावप. गोंया सारक्या ल्हान राज्याचें अस्तित्व जें आसा तर आमी पळयलें जाल्यार हवामान बदल आनी एकंदर सद्या जे तापमान वाडटा तें जर पळयलें जाल्यार त्या गजालीक आमकां जर संघर्श करपाक जर जाय जाल्यार रानां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटलें. रानां उरलीं जाल्यार आमची माती जी आसा तिचें रक्षण जातलें. रानां उरलीं जाल्यार त्या परिसरांत जे थळावे लोक रावतात तेंचें जीवन जें आसा हें समृद्ध जातलें. आतां कशें जाल्लें आसा की लोकां भितर गैरसमज आसा हो मोठ्या प्रमाणांत ह्या व्याघ्र चित्राच्या संदर्भात पातळ्ळो वयता आनी ताका लागून लोकांक कासाकोल जाल्लेले आसा. तांकां खऱ्यो गजाली कितें आसा बाबा, एखादो वाठार जर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जालो जाल्यार तितूंतल्यान कितें फायदे आसा, आंतरराष्ट्रीय स्तरा वयल्यान आमकां कितले निधी मेळटालो किंवा केंद्र सरकारा कडल्यान कितलो निधी मेळटालो. एखाद्या कुटुंबाचें पुनर्वसन करचें पडलें जाल्यार ताकाय जवळ जवळ 13 लाख रुपयांची तरतूद एका कुटुंबा खातीर आसा. त्या शिवाय तेंच्यो जमनी जर गेल्यो जाल्यार त्या संदर्भान तांकां पुनर्वसन करपाचो वाव आसा. आनी म्हाज्या अभ्यासानुसार जो म्हादय पासून तो खोतीगांव पर्यंत हो जो वाठार आसा तो पुराय वाठार व्याघ्र क्षेत्र अधिसूचित करपाचें अशें जेन्ना सांगलां तेन्ना केवळ 200 चौरस किलोमिटर क्षेत्रफळ आसा. हेंच क्षेत्रफळ जें आसा हें व्याघ्र क्षेत्र म्हणून राखीव केल्लेलें आसा. उरिल्लो जो वाठार आसा त्या उरिल्ल्या वाठाराक बफर झोन म्हणून केल्लो आसा. बफर झोनान जी जागा येता त्या जागेन लोकांक आपले दैनंदीन वेव्हार जे आसा, शेती आसा, बागायती आसा, हे सगळ्यो गजाली करपाक तांकां अनुमती आसा. आनी ताका लागून लोकांनी ह्या संदर्भात गैरसमज करून घेवप ही चुकीची गजाल. सरकार जाल्यार वाघाचे हेतून कोर्टान कित्याक वयता? कोर्टान ऑलरेडी एक डिसिजन दिल्लो आसा की लँड डिमार्केट करची म्हणून. जाल्यार कोर्ट सरकार कित्याक वचूंक सोदता आनी कोणाक फायदो आसा भितर? आतां मुख्य कितें आसा की ह्या दोनूय वाठारांनी जर आमी पळयले म्हादय आनी नेत्रावळीचो जो वाठार आसा थंय जवळ जवळ 18 जो आसा ह्यो 18 खाणी आसा. आनी ह्या 18 खाणींक लागून कितें जाल्लें आसा की काणकोणच्या लोकांनी अनुभवलेलें आसा. जो व्हडलो जो दोंगर आसा, रावण दोंगर आसा, ह्या रावण दोंगराचें अस्तित्व दुर्बल जावन हुवार येयलो काणकोणाक. ह्या काणकोणांतल्यो सगळ्यो स्मृती ताज्यो आसा. आनी अशा वेळार हे जर परतें जर खाण वेवसाय सुरू जालो जाल्यार एकंदर आमचें अस्तित्व जें आसा हें दुर्बल जाता. जाल्यार कोणाक फायदो आसा हितून जाल्यार कोर्टान वचपा खातीर? मात एक जे आसा तो चुकीचो मॉडेल जो आसा तो चुकीचो मॉडेल घेवन फुडें वचपाचें आसा. तर ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां फायदो करून घेवपाक जाय. काही लोकांनी मालमत्ता खरेदी केल्ली आसा तांकां व्हडलीं हॉटेलां घालपाचीं आसा. जी परिस्थिती आमकां किनारपट्टी भागांत दिसता तेच तांकां कॉर्बेट जे आसा हे वस्तम घाटांत करपाचें आसा. आनी ताका लागून तो विरोध जो आसा तो जायत आसा. सर आनीक शेवटचो म्हादय रिजनान अजुनूय 5 पेक्षा अधिक वाघ आसा म्हणटा. एक्झॅक्ट कितले आसा आतां? आता सरकारान आमचे जे देशाचे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी हांच्यांनी जो अहवाल प्रकाशीत केला त्या अहवालानुसार गोंयांत 5 वाघ आसा. म्हाज्या अभ्यासानुसार गोंयांत 7 वाघ आसले. 2 जे वाघ आसले तो जेन्ना सेन्सस जाय त्या वेळार ते तिळारीच्या क्षेत्रांत गेले. ताका लागून तेंचे जे डॉक्युमेंटेशन आसा तें जावंक ना. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.